जेन्ना पावस आता पावसाकूच रावना आमी, पूण थोडे म्हयने आदीं आमी पावसाची तयारी म्हणजे चड करून ते आतां मेन रोडाक आमकां वॉटर लॉगींग जाता, पूण आतां गेल्या वर्सा सावन आमी त्यो व्हांवयो हें करून तितले वॉटर लॉगींग आतां आदल्या भाशेन जायना, पयलीं आमकां खूब जातालें. आनी हिंगाच म्हणून न्हू थोडे आमचे वाड्यांनी ड्रेनी बीन आहा त्यो आमी आदीं फुडें साफ करून काडटा मान्सून येवच्या आदीं, आनी ती सगळी आमी पावसाक तयारी करून दवरता सगळें, कित्याक फाल्यां मागीर प्रॉब्लम नाका ते साको व्हरोंक बा. आनी एक प्रॉब्लम आसता तो आमकां झाडांचो आसता, झाडां घराचेर पडटा आनी कितें जाता, पूण सगळींच झाडां आमच्यांनी कातरूंक जायना न्हू, बट सर्टन डेंजरान आसता पळय ती आमी हेल्प करता लोकांक मातशें ट्रिमींग करूंक, कितें करूं, कित्याक आतां ते दुसूच 1-2 दीस पळय पावस पडलो तेन्ना वारो येयलो, कोणाच्या घरार माड पडलो, पूण तो माड पडोंक कितें कारण, तो माड पडटलो म्हणून नासलो, खंयचो येयलो आनी येयलो, ते वाऱ्या पोरमोणे न्हू पडटा पळय ते. सो तशें आमी लोकांक खूब हेल्प करता. आनी त्या हितून पावसान आमकां लायटीचे खूबच फरक प्रॉब्लम जाता, लायटी कितलेच फावटी वयता, आनी ते फरक ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट करिना न्हू, करता हेल्प, बट तरी आसतना तिणें आमकां फूल सपोर्ट दिवंक जाय आनी हेल्प करूंक जाय न्हू, की लोकांक कांय प्रॉब्लम जायना जावपाक. आनी उदकाचे कितें प्रॉब्लेम? उदकाचे प्रॉब्लेम म्हणल्यार उदीक सारकें येतना न्हू, सारकें येसांनी ना, उदीक करून ते सायबीच्या लोकांक खूब प्रॉब्लेम जाता, बट वी आर ट्रायींग आवर बेस्ट. आतां तांकां कितें तरी हें करपाक प्रॉब्लेम थोडे कशें तरी हें करूंक. आतां आमचो प्रेझंट सरपंच आहा ब्लेज, सो तोय आतां वावुरता आनी तोय खूब वावर करता आनी वावुरता थंय लोकांक हेल्प करूंक सगळ्या हितून सारकें. पावस येवपाचे दीस लागीं पावले आनी आमी पावसाची तयारी करता जानेवारीच्या म्हयन्यान सावन. पयलीं आमी रस्त्यांचेर नदर घालता आनी हे फावटी आमचे रस्ते एकदम बरे आहा, नेर रस्ते, आनी थोडे पोट होल आसले ते सगल्यांनी आपापणाच्या वाड्यांनी काडले, सो रस्त्याचे प्रॉब्लेम ना. दुसरें आतां आमचे ड्रेन्स आहा, ड्रेन्स ऑलमोस्ट कंप्लीट क्लिनींग. आमचे ड्रेन्स आमचे इन्स्ट्रक्शन आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक, ड्रेनेजली माती काडली, कचरो काडलो, त्याच दिसा व्हरोंक जाय, जाल्यार ती पोत्तून वयता. आनी पावसाच्या बाबतीन आमी तयार आहा पावसाक. आनी दुसरें हे फावटी पावसान आमची शेतां तयार जातली. पंचायतीन जायतो वावर केला शेतांचो, म्हाका दिसता सुमार 30-40 वर्सांनी शेतांनी वावर करून कॉमेस केला, आनी हेचो हातभार पंचायतीन आनी आमचो सरपंच ब्लेज फेर्नांडीस हाणेन भरपूर इंट्रस्ट घेवन तांकां आदार दिला शेतकाऱ्यांक. सगळीं शेतां साफ केल्या, तोवयो सगल्यो ड्रेश केल्या, तोवयेंतले चिकोल काडला, आनी कित्याक तोवयो जायो उदकाक शेतांक. आनी म्हाज्या हिसपान हे फावटी शेतां बरे भाशेन जातली आनी आमची शेतां चालू जातली.